पळयात म्हापसा नगरपालिका जी आसा मार्केटाची कमिटी स्पेशल काडलेली आसा की कोणाक खंय जाग्याचेर बसून घेवपाक जाय, कोणाक जागो दिवपाक जाय, कशें भायर काडपाक जाय, हेतून आयज म्हापसा मार्केटाचेर दिसा दिवाळी असली आमकां अंडरस्टँडींग आसा दिवाळीच्या टायमार कोणाक टायम नासता, पण आता दिवाळी जावन कितके दीस जाले आनी हो जो कचरो जो आसा हांगा फिश मार्केट आमचें आसा हेजें व्हडलें प्रसिद्ध मार्केट म्हापसा शहराचें म्हणजे आमचें गोंयचें हितून नुस्त्याच्या मार्केटान येता आसतना आयज म्हाका हांगा रायटान जे दिसलेले व्हेजिटेबल मार्केटाचे कचरो हांगा कितके दीस जाले उडोवन दवरलेलो आसा. हांगा शॉपां आहा बरें, हांगा मनीस बसतात, हांगा आमदारान म्हापशेच्या एक लक्ष घालपाक जाय. म्हापशेच्या आमदारान मरे बाजारान येदी भोंवोन पळय चीफ ऑफिसराक घे आनी इन्स्पेक्शन घे जे म्हापसा मार्केटाचे प्रश्न जे आसाय हे कसले प्रश्न आसाय. हांगा तुजे कडेन कांय मारिना, हांगा लोक सगळे टॅक्स फारीक करता. तुका इतले टॅक्स फारीक करून जर म्हापसा मार्केट जर बरें अशें दवरिना जाल्यार आमदाराक आमी कितें म्हणपाचें. आमदार आज परवरी थंयसर रस्तो थंयसर ब्लॉक जाता पूण थंय इन्स्पेक्शन घेता रोहन खोटेंगडा थंयसर घेता. गरज म्हापशान आमदाराची म्हापशान आसा, तुका थंयसरी गरज ना. म्हापशेच्या रस्त्यांचे बद्दल आमकां कितें जालें तें खबर आसा. म्हापशा रस्त्यांचेर तूं कांयच उलयना. म्हापसा मार्केट जे आसा इतलें कंजेशन जाल्लेलें आसा. हांगा वेंडर्स बसलेले आसा, व्हेजिटेबल वेंडर्स बसलेले आसा, तांकां हांगा बसपाक मेळना मरे. आनी आतां हांकां रोगराई जावपाची शक्यता आसा. हांगा सोंपेपणी हांवें पळोवंक कळना. हेल्थ डिपार्टमेंट खंय आसा, म्हापसा म्युन्सिपालिटीचो इन्स्पेक्टर खंय आसा, म्हापसा म्युन्सिपालिटीचो चीफ ऑफिसर खंय आसा आनी मार्केट कमिटी कित्याक लागून काडल्या हे बेगींतल्या बेगीन हे काडून घेवपाचें म्हूण हांव मागता. थँक्यू. देव बरें करूं.